हांगा एकठावल्या सगळ्या पाद्री भावांनो आनी उदीक करून आमचे पोमरपेचे इगोजेच्या फिरगोजकारांनो, सगळ्या भाव भयणीनो, आमी आयल्या भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे पांयाशी ताची मुजत मागूंक, आमी खरे जेजूचे पाटलाव दाव जावंक. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आमचे इंडियन पावलो हीच बरी खबर घेवन, आनी बरी खबर म्हळ्यार की जेजून आमकां पातकांतले सुटयल्यात, आमकां नवें जिवीत दिलां. जेजू वरवीं आमकां देवाचो मोग मेळ्ळा, उपरिमीत मोग देवाचो, आनी की देव उजवाड म्हूण. आनी आयज ज्या जबाबान आमी म्हणा शिकाऱ्याच्या फासांतलीं सवण्या वरवीं आमी सुटोन गेल्या. कोणें आमकां सुटयल्यांत? जेजून आपले शिकवणेन, आपलें सगळें जेजून आमचे पासत सोंसलें त्या वरवीं, आनी अदीक करून आपल्या मरणा वरवीं आनी पुनर्जन्मा वरवीं जेजून आमकां शिकाऱ्याच्या फासांतलीं आमकां सुटयल्यांत, देंवचाराच्या फासांतलीं आमकां सुटयल्यांत, पातकांतल्या सोपक्यांतलीं आमकां सुटयल्यांत आनी मरणांतलीं आमकां सुटयल्यांत, आनी आमकां नवें जिवीत आमकां जेजून उगडापें केलें. सोर्ग आमकां उकडलो आनी आमकां दाखयलें की आमी सगळीं जाणू जावंक जाय, जावंक जाय म्हूण देवाची भुरगीं. हेंच आमी परगटलां जे जेन्ना आमी क्रिसमस आमी समोरुमला तेन्ना, की देवाचो सोब मनीस जालो आनी ताणें आमकां ही पदवी दिल्या म्हूण देवाची भुरगीं जावंक, आनी तो जावन आसा म्हूण उजवाड ह्या संवसाराचो, आनी उजवाड काळोखाक पयस करता. काळोख म्हळ्यार जंय उजवाड ना, जंय उजवाड आसा थंय काळोख ना, आनी काळोख म्हळ्यार पातोक, आनी हें पातोक काडून घेवंक आनी आमकां सगल्यांक देवाचीं भुरगीं करूंक, उजवाडाचीं भुरगीं करूंक, कशे भाशेन आमी मोगान रावंक जाय तें आमकां शिकोवंक भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आमच्या देशांत पावलो. देखून आयज आमी देवाक आर्गां दिता आनी मागुया सदांच हे वाटेंत आमी चलोवंक. आमकां सगळ्यांक आपयल्यांत पाटलावदार जावंक जेजूचे, आनी जेजून आमकां हेंच सांगलां की जो कोण म्हजे फाटल्यान येवंक सोदता ताणें आपलो खुरीस घेवन आपल्या खांदार घेवन म्हजे फाटल्यान म्हजो पाटलावदार जावंक जाय म्हूण. जेजून आमकां सांगलां जशे भाशेन एक बी जमनीन पडोन मरना तर ती मरना जायत ती फळादीक पावची ना, पूण जी मरता ती फळादीक जाता. तर आमी खरेंच जे जरी तर आमी एकामेकाचो मोग करता आनी जेजूचो उजवाड आमच्या काळजांनी आसा, म्हळ्यार पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी आसा, तर आमी पवित्र आत्म्याची फळांय आमी उपजयतले. हें देवाचें उतर. जेन्ना देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आसा तें देवाचें उतर आमकां पातकांतलें धुवन काडटा, पातकांतली धुवन काडटा आमकां, आनी आमी नवी मनशां जाता. आनी बरी खबर म्हळ्यार आयच्या दिसा कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना म्हाका पातोक ना. कितले फावटी आमी म्हणटा हांवें वायट करूंक ना, बोगळांत आमी दुसऱ्याचेर घालता, ताणें वायट केलें पूण हांव वायट न्हय. आयज काल हांव वायट, हांवें वायट केलें म्हणून लोकांक बरोच कोश्ट जाता. पूण बरी खबर जरी तर आमी शिकाऱ्याच्या फांसांतली आमी आमकां सुटोंक जाय आनी खरी स्वतंत्रकाय आमकां मेळूंक जाय, तेन्ना आमी खरेंच म्हणूंक जाय हांव पातकी, हांवें पातोक केलें, म्हजो गुन्यांव जालो, बोगळांत म्हजेर घालात. दुसऱ्याचे आमी भाग्यवंत पावलून आमकां सांगलां लिपोवंक जाय, दुसऱ्याचें वयर काडूंक फावना. पूण आमी म्हजें पातोक कितें, म्हजें वायट कितें, हांवें कितें वायट केलां तें पयलें पळोवंक जाय. तेन्नाच आमी खरेंच जेजूचे पाटलावदार जातले हांव. आनी आयज आमी उगडास करता निरुपराधी बालकां तांचो उगडास करता, रोग साक्षी ताणें रोगत वायरवलें जेजू पासून. निरुपराधी ते भुरगे हेरोदान तांकां मारून उडयले. हेरोदाच्या काळजान उजवाड नासलो. जेन्ना आमच्या काळजान उजवाड ना तेन्ना अशीं आमची कर्तृत्वां वायट तें आमच्या काळजांतल्यान भायर सरता. तो भियेलो दुसरो राजा आयला म्हणून. पूण जेजू ह्या संवसारांत असलें राज स्थापूंक येवंक नासलो. जेजू आयलो देवाचें राज स्थापूंक. आनी जेजून सांगलें म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय म्हूण पिलाताक सांगलें. आनी जेजून आमकां शिकयलां तें देवाचें राज. आनी ह्या भुरग्यांनी रोखसाक्षी जावन ही गोवायकी दिली की जेजू ह्या संवसारांत आयला आमचे पासून मरूंक, मरोन आमकां नवें जिवीत दिवंक. आनी ताचे फाटल्यान कितल्या रोखसाक्षी आयल्यात आमचे पवित्र सभेच्या इतिहासांत आनी आमचे इंडिये न्हय. 2008 वर्सां आमी जाणो कंडमाल ओरिस्सा कितल्या आमच्या लोकांनी जिवीत आपलें रोगत वारयलें जेजू पासून. वरोत वरात म्हणे म्हजें जिवीत वरात, पूण हांव भावार्थ केन्नाच सोडचो ना. हें जावन आसा खरें विश्वासीपण. आनी हेंच आमकां भाग्यवंत फ्रांसिस्कान शिकयलां, पवित्र उतर आमकां शिकयता. तेन्नाच देवाचें राज ह्या संवसारांत येतलें. मोगाचें राज, शांतिकायेचें राज, एकचाराचें राज, एकपणाचें राज. आनी हाचे पासत आमी केन्नाय रोगत वारूंकूय तयार आसूंक जाय. ह्या भुरग्यांनी आमकां शिकयलां तर आमी सदांच उगडास करूंक जाय. आमी हे वाटेन चलोवनूच आमी खरेंच देवाचें राज ह्या संवसारांत हाडटले म्हूण. तर हेंच आयज मागुया आनी अदीक आनी अदीक खरें जेजूचे पाटलादाव जावंक आमकां कुरपा दी म्हूण जेजू लागीं आमी मागुया. आनी अदीक करून निरुपराधी बाळकां आमचे मुखार घालून तांचेय लागीं मागुया आमचे पासत मागात म्हूण.